Social worker Pranod Adwalpulkar exposed the BJP government assurances given to people and appealed to the people that it's high time, so think before casting your vote. पळय बाब, म्हाका अजुनूय आठवता प्रमोद सावंतान 16 ऑगस्ट 2021 सालान जेन्ना केजरीवालान फ्री इलेक्ट्रिसिटी म्हणून दिल्ली डिक्लेअर केल्ली. ताणें सांगलें फ्रॉम दिस सप्टेंबर ऑनवर्ड्स आपूण गोंयकारांक 16,000 लिटर म्हयन्यांक उदक फ्री दितलो आनी ताज्या वयर जर क्रॉस केलें जाल्यार उदकाची बिलां अमूक चार्जीस जातली. आतां हो प्रश्न म्हाकाय आसा, हांव तुमच्या माध्यमांच्यान गोंयकारांकूय विचारतां, खरीच तुमची 16,000 लिटर उदक तुमकां मेळटा काय? आनी 24 तास उदक मेळटलें म्हणून सांगिल्लें, प्रॉमीस केल्लें तेन्ना 8 वरां सुद्दां ते दिवंक शकना आज. सो ही आमच्या गोंयची अधोगती. दुसरी गजाल तुमकां सांगता, मायनिंगेन सांगिल्लें 35,000 कोटी स्कॅम आसा म्हणून आनी ते चोरांक धरतले म्हणून सांगिल्लें एंड इमिजिएटली जे कोण आसा धरून तांचे कडल्यान पयशे वसूल करता म्हणून सांगिल्लें. आज पर्यंत कोणाकूच धरिल्लो ना, अरेस्ट केल्लो ना आनी भितरूय उडयल्लो ना. आनी ते 35,000 कोटींतले 1 कोटी सुद्दां आज पर्यंत गव्हर्मेंट ट्रेजरीन येवंक ना. ताज्या नंतर सांगिल्लें मायनिंग आमी रिज्यूम करता, स्टार्ट करता म्हणिल्लें. आज पर्यंत मायनिंग स्टार्ट जाली काय बाब? मायनिंग बेल्टान वचून पळयात, हे मायनिंग अजून पर्यंत स्टार्ट जावंक ना. दुसरी गजाल, चोरयां मायनिंग डॉम विकिल्ले आसा आनी ताजो प्रूफ म्हजे कडेन आसा, हांवें फोटोय काडून दवरिल्ले आसा त्या पद्दतीन. एक मायनिंगेचो विशय जालो. आता विषय येता स्मार्ट सिटीचेर. स्मार्ट सिटी प्रधानमंत्र्यान म्हणिल्लें कितें तेन्ना की संपूर्ण देशभर 100 स्मार्ट सिटीज जातल्यो अँड वी विल बी कंप्लिटींग दॅट स्मार्ट, म्हणजे स्मार्ट सिटी ज्यो तयार जातल्यो पळय त्यो विथीन 3 years ऑफ टायम कंप्लीट जातल्यो. काही जाग्यांचेर 5 वर्सां आशिल्लीं. जाल्यो काय कंप्लीट? कामां अजुनूय चालू आसा. स्मार्ट सिटी जाली तुगेली, तुगेले उदकाचो विशय जालो, मायनिंग जालो. आतां येता हांव कसिनोचेर. पणजेच्या आमदारान म्हणिल्लें कसिनो आपूण निवडून आयल्या नंतर विथीन 100 days ऑफ टायमान आपूण कसिनो पणजेच्यान हालयतलो. हालयले? हालोवंक ना. आय थिंक सो गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट्स मिनिस्टर्स अँड MLAs हॅव फेल्ड. तांच्यांनी फक्त कांय ना तर झुटी आश्वासनां, फोटींग आश्वासनां दिल्लीं आसा. आय विल कम टू द युनियन गव्हर्मेंट, कळ्ळें न्ही? तांच्यांनी म्हणिल्लें आमकां रस्ते बऱ्याच पैकी दिता म्हणून 40,000 कोटी टोटल तांच्यांनी आतां संपूर्ण गोंयांक फक्त रोड आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करच्या खातीर दिता म्हणून सांगलें कोण? गडकरी. हे 40,000 कोटीचो हातून आस्पाव कितें आसा खबर आसा? कॅटेगरीली फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ पोर्ट्स अँड रोड्स. बट एक गजाल लक्षांत दवर, पोर्ट्स कॅटेगरीली म्हळा तांच्यांनी आनी रोड्स म्हळ्या. पोर्ट्स कित्या खातीर खबर आसा? कारण अदानीचो कोल जो आसा तो पोर्टार येतलो, कळ्ळें न्हय? आनी अदानीकूच पोर्ट दिल्ले आसा ते. दुसरी गजाल, रोड्स कित्याक तर मायनिंग ओर आनी कोल व्हरच्या खातीर. लोकांचे पडिल्ले ना. तुमी मुद्दम वचा, अंजुना सारक्या भागान वचा, भाटल्यान हांगा पणजे भाटल्यान वचा आनी रस्ते पळयात. ते रस्ते बरे जाले काय भितरले? आनी तो भाटलें जें आसा तें बाबा स्मार्ट सिटीन येना काय? इट डजंट कम्स अंडर सिटी. वी हॅव टू थिंक अबाउट दिस. आतां विशय हाडटा तुका हांव डायरेक्ट. तुगेले प्रधानमंत्रीन म्हणिल्लें कितें खबर आसा की कोविडा नंतर ज्या पद्दतीन लोकांचे हाल जाले, कितले तरी 20,000 कोटी आपूण डिक्लेअर करता म्हणिल्लें. 20,000 कोटी, 20,000 काय 21,000 कोटी अशें कितें तरी म्हणिल्लें. सॉरी, 1000 न्ही, सॉरी, 21 लाख करोड. की देशाची जी अर्थव्यवस्था जी आसा पळय ती सुदृढ करच्या खातीर, लोकांचो इन्कम वाडोवच्या खातीर ताणें अशें म्हणिल्लें
की मिनी मायक्रो अँड मॅक्रो हे ज्यो इंडस्ट्रीज आसा ताका बूस्ट दिवच्या खातीर ही पॅकेज आपूण डिक्लेअर करता म्हणून डिक्लेअर केली. पावले लोकांक पयशे. हांवें पणजेच्या एका अशेंच वेवसायिकाक तो बाबडो धाकटो एक कितें युनीट चलयता ताका म्हणिल्लें बाब तुका जर पयशे पावत जाल्यार म्हाका प्लीज फोन कर आं म्हणून. तो म्हाका आज पयरूय मेळिल्लो. तो मागीर तोंड अशें टर्न करून वता कारण तांकां कशें आसा न्ही प्रेम आसा कोणा बाबतींत BJP आनी मोदी बाबतींत ते एक शब्द काडिना पण तांकांय खबर आसा की हांच्यांनी नथींग बट फटिंगपणां उलयल्लीं आसा. 15 लाख प्रत्येक एकाउंटान येतले म्हणून सांगिल्ले केन्ना मोदीन सुरवातीच्या काळान. कित्याक 15 लाख येतले काळो पयसो जो आसा पळय तो काळो पयसो आपूण देशान घेवन येतलो आनी असोच जर येत न्ही जाल्यार प्रत्येकी मनशाक 15 लाख आपूण अशें वांटूं शकता. जालें ना. इट इज हायली इम्पॉसिबल. कित्याक सांग पळया काळो पयसो जो आसा पळय तो इलेक्ट्रल बॉन्डाच्या माध्यमांच्यान तांच्यांनी आपल्या बोल्सान घातिल्लो आसा. ते देशाक आनी खंयच्यान दितले. सो लक्षांत दवरा म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो गोंयकारांनो गोंयच्या आनी देशाच्या जनतेन लक्षांत घेवपाची गरज आसा की जितल्यो हांच्यांनी प्रॉमिसीस केल्या त्यो फेक आनी एकूय हांच्यांनी प्रॉमिसीस फुलफील केल्ल्यो ना. हांकां हांची जागा दाखोवन दिवपाची गरज आसा. विचार करा वोट करता आसतना इलेक्शन लागीं आसा आनी आतां जर ना करिना जाल्यार नेवर. इफ नॉट नाव देन नेवर. थिंक अबाउट इट.